Talegaon is a ticking time bomb. The development is doing more harm than good to the people of Talegaon. The development of roads have been planned to promote more constructions. The development and people settling in Talegaon is beyond the carrying capacity of the village. I think so. Today, at present, the situation, what's happening in Talegaon is a ticking time bomb. When I say ticking time bomb, is elected representatives that are elected for the last 25 years. What is their job role? To make sure that the village is protected, to make sure that proper facilities are given to the residents, to make sure that the development that is there is sustainable, which doesn't cause harm to the environment, also doesn't cause harm to any of the residents residing. But today when we look at Talegaon, all that we can see is destruction. आम्ही ल्हानाच्या व्हड ह्या आमच्या गांवांत जाल्या म्हणटा हांव शहराचो शब्द यूज करना बट डेव्हलपमेंटाच्या नांवान आमच्या गांवाचें हें शहरीकरण जालें. जें डेव्हलपमेंट जें आमी म्हणटा सगळ्यान पयलीं हे रस्ते केले. लोकांक पयलीं दिसपाक लागलें की हे रस्ते आपल्या खातीर, बट हे रस्ते आपल्या खातीर न्ही, बट हे रस्ते ही असली जी कॉम्प्लेक्सां आसा हांकां परमिशनां मेळपा खातीर आनी एक मोठ्या प्रमाणात रियल इस्टेट हाडून हांगा उबी केल्ली आसा. आमच्याय बीन भितर कांय जाग्यांनी फ्लॅट्स आसा. पळय तालिगांव जाला कितें, आमचें नशीब मातशें बरें ना. गेल्या 20 वर्सां जालीं मोन्सेरात फॅमिली तालिगांव येयल्याक तालिगांवचे अक्षरशः पाड पडला. म्हणजे तालिगांव इबाड जाला सारकें, लोकूय बेजार जाला आनी तालिगांव म्हणजे सारकें सत्यानाश जाला तालिगांवचो. ते जाता कित्याक हे पळय लोक आहा ते तेंच्या मनशांक कितें आहा ते बारीक बारीक फावर करता, बारीक बारीक पयशे दिता, कितें कितें दिता आनी तांकां आपल्या बरोबर दवरता. पूण बाकी तालिगांवचें कशें पाड ते घालता तें लोकांक आतां दिश्टी पडपाचें पडलां. The booming of constructions in Talegaon with increased FAR much beyond its carrying capacity is causing destruction of fields, creating water shortages, sewage and water and electricity shortages. And also our elected representative, that is Jennifer Montserrat, is not bothered. Sheta Poiler, everything is being sold out right now and continuous construction is happening. Till date now also at present, if you can go where the MLA of Panjim, that is Mr. Montserrat's farmhouse is there. There he's doing his extension of his housework and all the mud is being dumped into Comunidad land. They don't have permissions for it because we had inquired on the same. These are our revenue minister and NGPDA chairperson. This is the Montserrat family that is dumping mud. So if elected representatives themselves do not follow rules, procedures and have an intention to protect the village, how do you expect citizens to follow any rules and regulation? आनी हें आमी आमच्या आमदाराक सांगून तोपले. आमदाराक कितें जाय, कोणाक इले धाकटे पयशे दिले मागीर निवडून येयले उपरांत आपली बोल्सां कशी बोलपाची, ती बेश्टी लायसन्सां दिवपाची, कन्स्ट्रक्शन लायसन्स दिवपाची, हॉटेलां बांदपाची, आनीक पेज हाडपाच्यो तालिगांवचेर आनी आपले बॉल्स कशे भरपाचे आनी आपले पयशे कशे भरपाचे हें काम आमचे आमदार कोत्ता आनी आमदाराची फॅमिली कोत्ता. आनी तालिगांव म्हणल्यार तितून इबाड जाता. द प्लेस तालिगांवची पळय वास्तू आहा ती सारकी पिड्यार जावन काबार सत्यानाश करून उरल्या आमच्या मोन्सेरात फॅमिली. ओके, पूण तालिगांव आतां पळय जाल्यार शेतां खूब फेमस आशिल्ली पयलीं. शेतां खातीर तालिगांव वळखताले, पूण आतां पळय जाल्यार ते शेतांनी कन्स्ट्रक्शनां येत आसा, ताजेर कोणाचोच कंट्रोल ना. आपुणूच कन्स्ट्रक्शन कोत्ता न्हू. तेजे फार्म हावस आहा, तेजे फार्म हावसाचे कुशीक तेज्या नांवार तें कन्स्ट्रक्शन जायना, तेज्या नांवार लँड फिलिंग परमिशन ना, पूण तेज्या दोळ्या मुखार जाता. आनी फाल्यां तें मागीर सगळें जाल्या उपरांत मागीर ते तेज्या नांवार वयतले वा तेजे कोणाच्या दुसऱ्याच्या नांवार आसतले. इबाड करपी तेच मनीस. तांकां पडलेलें आहलें, वे देर इज अ विल देर इज अ वे म्हणटा पळय तशें. तांकां पडलेलें आहलें जाल्यार शेतां ती राखतलीं आहलीं. शेतांनी डेल्फिनोज इतलें व्हडलें तें बिल्डींग जालां आनी तें आख्खें कन्स्ट्रक्शन जालां तें शेतान जालां. बाकीची सगळीं पळय व्हडलीं कन्स्ट्रक्शनां ती सगळीं शेतानूच जालें. ती जाता कशी, शेत कोण तांकां दिता नाजाल्यार कोणाक दुसऱ्याक दिता, ते दिता आनी कोत्ता तेन्ना इट शूड बी मेड डिफिकल्ट टू कन्वर्ट दॅट फील्ड एंड टू देन बिल्ड अ बिल्डींग ओवर देर नो. पूण दॅट process is facilitated by the MLA and by the MLA's family म्हणून ते एकदम इजिली जाता. कित्याक तेंची बॉल्सां मागीर बत्ता न्हू, तांकां भरपूर पयशे आसा तितून. एक लायसन्स दिले 10 फ्लॅटां मेळ्ळीं, 15 फ्लॅटां मेळ्ळीं, कोट्यांनी पयशे मेळले. ते पयशे मागीर ते इले वांटता लोकांक आनी मागीर इलेक्शनान निवडून येता. निवडून येयल्या उपरांत मागीर आनीक 5 वर्सां तालिगांवची कशें वाट लावपाचें तें तेंचें काम. कॉपलिफाच्या मुखार थिंगा एक व्हडलें कन्स्ट्रक्शन येता, थिंगा एक 500-600 फ्लॅटां येतलीं.
तालिगांव 600 फ्लॅटां येयल्या उपरांत तेंचे लोकांचे सुवीज हूंय वयतले, तांकां उदक कोण दितलो, तांकां इलेक्ट्रिसिटी हूंय आहा, कांयच ना. सो बेसिकली इट्स नॉट ओन्ली द मायग्रंट्स न्हू, व्हडली फ्लॅटां येता ती आमी मायग्रंट्साचेच म्हणटा. मायग्रंट्स आहा ती बावडी आहा ती थंय आहा, तांकां कोणें बिल्डिंगां बांदून दिवंक ना. बिल्डिंगां बांदता हे व्हडले बिल्डरान करोडांनी विकला. आतां ते तालिगांव आयडियल स्कुला मुखार एक नये बिल्डींग येता, तेजे मुखार एक हॉटेल येता. 2 प्रपोजल घातल्या, दोनी प्रपोजलाक बाबुशान फॅसिलेट करून ते सारकें क्लियर केलां. आनी थिंगा फ्लॅटां येता, एक फ्लॅट 4.5 कोटीचे 5 कोटीचे. आतां ती फ्लॅटांनी तांकां सुवेज कोण दितलो, ते सुवेज मागीर ते आमच्या शेतांनी सोडपाचें, मागीर ते शेत इबाड जाल्या उपरांत तो शेतकार बावडो इरार जावन तो शेत रोवपाचें बंद करतलो. ते बंद केल्या उपरांत मागीर तेंय शेत कन्वर्ट करपाचें, तेकाय थिंगाय बिल्डींग बांदपाचें. एक करून ते सारकें फॅसिलिटेट केलां आमच्या आमदाराचें आनी तेंच्या फॅमिलीनी तालिगांव. Talegaon is reeling under water shortage for the last 40 days since sewage has got mixed with the piped water. The housing complexes run up huge water bills due to shortage of water and purchase of water from tankers. We have not got water supply from PWD for the last 40 days, more than 40 days. And the reason why? Because sewage water has got mixed up with the drinking water. No doubt the PWD department is supplying us tankers, but that is not an answer to the problem that is being faced. This has been happening rampant in Talegaon, where the infrastructure is not in place and they have already gone ahead and made it into a concrete jungle. When I talk about infrastructure, we talk about the water scarcity that is there already in our village. Any new construction that is been given approvals and that's been construction today is not getting PWD directly water supply. They don't get water supply and they have to get tankers into. None of the people investing in these flats are aware of this. And then if you go to see, they have huge bills at the end, lakhs, because of the water tankers, due to which all the groundwater of Talegaon also is getting utilized, because all the tankers that are supplying water to these complexes are also from Talegaon. जो आमकां सुविधा जाय, मुख्य म्हणजे जे प्लॅनिंग जाय आशिल्लें, म्हणजे मेन विशय म्हणटा तो उदकाचो, दुसरो इलेक्ट्रिसिटीचो आनी तिसरो गार्बेज डिस्पोजल. हे तिनूय सुविधा हांगा लोकांक ना. आज उदक म्हणटा तें खंयच्याच हावजींग सोसायटीक पावना. सगळ्यांक आमकां टँकर हाडून टँकराची मोठ्या प्रमाणात बिलां भरची पडटा. 40 दीस जाले उदक ना. एक तर तें कंटॅमिनेशन जाला, उदकान कोलाय म्हणचे तें बॅक्टेरिया मेवलाय. The mixing of the sewage with water and the channelizing of sewage water by residential complexes in the field will kill the field and contaminate the groundwater system. पूण अजून पासून आमकां घाणीचें उदक येता, इतली घाण येता, तिची पासून घाणी वचना इतली. घाणीचें म्हणल्यार सिवरेज वॉटर मिक्स जाता. सिवेज उदक सारकें डर्टी उदक पासून डर्टी हा आनी वास सारको. हय, तुमकां कशें कळ्ळें सुरवातेक? सगळें आमी उदक भरून दवरता न्हू, वास सारको घरान पडला. भुरगीं म्हणून लागली मामा ओकोंक येता म्हणून लागली सारकें. इतले सारकें वास येतालो, इतलो स्ट्रॉंग वास आसलो सारको. हय, मागीर तुमी तें उदक कलेक्ट केलें कितें? उदक हांवें बॉटलीन घातलें आनी PWD व्हरोन तांकां दाखयलें. ते म्हणून लागले हें काम चालू आहा म्हणून लागलें, खंयसर फॉल्ट आहा तो आमकां मेळना म्हणून लागलो. एका कितलो तेंप जालो? आतां हांवें तांकां दाखयलें जालें, म्हाका दिसता तांकां हांवें 8-10 दीस तरी दाखयलें. तो म्हणून लागले आतां 2 म्हयने जातले म्हणून लागले चालूच आहा म्हणून लागलो. हे बिल्डिंगेचे सगळे सिवेजीचे उदक फ्लो जाता. हय, आणि हेच बिल्डिंगेचे आनी फुडली बिल्डिंग आहा आनी तेय बिल्डिंगेचे उदक येता ते फ्लो जाता म्हणल्यार कितें म्हणून एक्झॅक्ट उदकान हें जाला, मिक्स जाला हें उदक? उदकान मिक्स म्हणजे आतां हें खंय जालां तें नको, पूण नवाच्या उदकान आतां जवळ जवळ म्हयनो जाला ते मिक्सअप उदक येता. हय, कंडॅमिनेटेड. सो कंटॅमिनेटेड. हय. तुमच्याकडे एक व्हिडिओ आसा ते दाखयता मातसो. हय तुमच्या घरा मिक्स उदक येता? होय. सिवरेज आनी नळाचें उदक मिक्स हय जाता? नव्याच्या हितून येता. हें हे आतां घाण सगळे उदक टॅपान येता तुमच्या? टॅपान येता. वासूय मारता. शी वास येतात येता. The increase in houses and housing colonies has led to power shortage, power shutdowns and power fluctuations. Secondly, is electricity fluctuation that's happening continuously. Now if you go anywhere, continuously the supply is getting deteriorated or electricity keeps going up because of construction rise, because month of April and May also is very very hot, so people's ACs are on there continuously. Transformers are not being changed, electrical wires are not being changed. Sometimes there are no proper street lights or things that have been done. सुवीज पळय आहा की आख्खी शेतांनी सोडटा, शेत थिंगा पिड्यार जाता, मागीर शेतां ती लासता आनी आनीक पिड्यार करता. उदक
खूंयच मेवना. आमची तालिगांव उदक येता ओपा वॉटर लायन्सान. ओपा वॉटर लायनार आमचे लास्ट गांव पडटा तो तालिगांव आनी दोनोपावल. हिंगा म्हणल्यार उदक पावता पावता प्रेशरूय काबार जाता आनी उदक लोकांक मेवच ना. बाकीच्या त्या लायनीक 2 वरां मेवता जाल्यार आमकां 1 वर मेवता. तें तांकां पडलेलें ना. उदकाचें म्हणल्यार पडलें ना. दुसरें म्हणल्यार सुवीच 11 वर्सां जालीं आतां. 11 वर्सां जालीं. 2002 or 2007 कितें तरी ते सुवीच लायन प्लॅन जाल्ली. 2011 ती लायनीचेर काम चालू जाल्लें. 11 तें हें जाल्लें. 11-12 वर्सां जालीं सुवीच लायन ते घालता. आजुनूय तेणी घालूंक ना. आनी सुवीजूय थिंगा वयता थिंगा सुवीज खूंय दर्यान सोडटा, खूंय बांयन सोडटा, ग्रावंड वॉटरान सोडटा. सुवीज म्हणल्यार सुवीज पिड्यार जाला. इलेक्ट्रिसिटी म्हणल्यार इलेक्ट्रिसिटी तालिगांव भोवन लायट वयता. आमचें 2 दीस आदीं फेस्त जालें. फेस्ता दिसा 4 फावट दिसाक लायट गेल्या. द लायट इज नॉट 24 hours. वयता तेन्ना लायट वयता. इलेक्ट्रिसिटीचो वोल्टेज सारको आसना. ट्रान्सफॉर्मर सारकें ना. कांयच सारकें ना. ह्या तालिगांवची पळय कॅरिंग कॅपॅसिटी आहा ती आसतली 30,000 लोकांची. पूण थिंगा बोल्ल्या 90,000 लोक तालिगांव. Although Talegaon appears to be a developed suburb, it does not have a proper market and proper garbage disposal system. गार्बेज डिस्पोजल तालिगांव कशी थंय गार्बेजीचे ढिगारे वयर पठारार जाल्यार ते तुमी आतां वचून पळोवंक शकता. आजून गार्बेज डिस्पोजल प्लांट हांगा जायना. वी आर सेंडिंग एंटायर गार्बेज इन सालिगांव. तो मनीस डेव्हलपमेंट करून म्हणटा आज ताणें मार्केटाची ती कितें अवस्था जाल्या ती पळोवची. एंड कॅन यू से दॅट की बाबा आपणें डेव्हलपमेंट केलां आनी हें आमच्या ताळगांवचें मार्केट. सो हो एक मोठो क्वेश्चन मार्क म्हाका दिसता लोकांनी ताका विचारपाक जाय. Of late, major fires lit in the fields have been making the life of the residents around the fields miserable. Tremendous smoke and heat has forced the residents to be evacuated. आमी सध्या आसा तालिगांव शेतान, जंय सकाळी सुमार 11 वरांचेर उजो लागिल्लो आनी सुमार 5 ते 6 वरां फायर पर्सनल जे आसा तांकां टायम लागलो सगळो कंट्रोल करपाक. आनी तेंच्यांनी 5 ते 6 वरांनी हे पुराय शेताक जो उजो लागिल्लो तो कंट्रोलान हाडलो. तशेंच आमी आतां ह्या शेतान आमी मुद्दम भेट दिवपाक गेल्ले, कारण आमकां एक ऑफिशियलान म्हायती दिल्ली की जे हांगासर रेप्टायल्स रावताले, कासव, सोरोप, बेबे अशे जे शेतांनी हांगासर रावताले ते खुबशे मेल्या म्हणून. आनी आमी ते चॅक करपाक जेन्ना हांगासर येयले तेन्ना खरेंच तेंच्यांनी सांगिल्ली गजाल खरी आशिल्ली. आमकां हांगासर बेबे मेळ्ळे, आमकां सोरोप मेळ्ळे, टॉर्टायज मेळ्ळे, खुबशे हांगासर आमकां पळोवपाक मेळ्ळे. ह्या शेतांनी एवरी इयर उजो लागता आनी कोण तरी हे उजो घालता. एक तर शेतकार जेन्ना करड लागता तेन्ना ते खंय तरी उजो घालता आनी वता. आनी तो करड जेन्ना तो उजो बारीक आसता तेन्ना ते खंय तरी तसोच उरता आनी फुडें वचून तो येदो व्हडलो तो उजो लागता. आयज जो उजो लागिल्लो ताका 5 ते 6 वरां लागले आनी तातूंत हे रेप्टायल्स मेले. तशेंच हांगासर जे स्थानीक लोक रावतात तांकां ते धुंवराचो त्रास जालो. आनी जेन्ना हे लोक थंयसरांक तांकां धुंवरान त्रास जावपाक लागलो, तशेंच जेन्ना फायर फोर्साची टीम आशिल्ली ती दुसरी टीम आशिल्ली, तशेंच पुलीस जे आशिल्ले तेंच्यांनी तांकां बेगोबेग वचोन ऑक्सिजन मास्क बीन लागून तांकां रेस्क्यू केले आनी तेंचो जीव वाटायलो. एक खरेंच वायट दिसता जेन्ना ह्युमन एररा खातीर जेन्ना आमी अशे तरेचे जे रेप्टायल्स आहा तांचे जीव वतात. नेक्स्ट टायम जेन्ना आमी खंय उजो बिजो घालता तेन्ना आमकां एक लक्षांत दवरपाक जाय की तो उजो कंप्लीट तरेन पालोवपाक जाय, जेणे करून असले इन्सिडंट हे फुडाराक जावचे न्हू म्हणून. Residents feel that finally the buck stops with the local elected representative and the Talegaon MLA. If they do their job, activists do not have to take up these issues. They also hope that the authorities assess the carrying capacity and for the time being put a stop to all permission for more constructions. What it was Talegaon and to what it is happening right now, it is a disaster. Today everyone is suffering, right? Of the people who've been staying here for years together, who have been born in Talegaon and who have now are senior citizens over here. They used to get 24 hours water supply. Today they are getting 1 hour of water supply, and that to trickling water sometimes, like no pressure at all. The village that we are in also, Hawaii, they have been contacting me directly because of the water issue, and now because of that I have made sure that they get water supply at least every day for 1.5 hours with pressure. So this is the situation. Are we as citizens supposed to be doing the MLA's job? Why is the MLA not being seen on ground level and being there, whether sewage water is mixed with the drinking water, whether it is fire in the fields that has been happening? Has she gone and visited the families that have been affected? Has she said that I will make sure that things have been done? Why are we going there? Because we are worried about our village that we reside in. We are worried about our citizens, and we have been raising these issues. If only our elected representatives were doing their jobs right, we would have not been in the scene. जशें हांवें म्हणलें तशें
जेन्ना मोठ्या प्रमाणात लोकसंख्या हाडटा त्या लोकसंख्या हाडपा खातीर जी सुविधा जाय इन टर्म्स ऑफ वॉटर, तुका इलेक्ट्रिसिटी, गार्बेज डिस्पोजल, ऑल्सो स्कूल्स. आमच्या भुरग्यांक तितके एडमिशनां मेळपा खातीर सुद्दां जी हांगा भुरगीं आसा तांकां एडमिशनां मेळपा खातीर सुद्दां स्ट्रगल करचें पडटा. सो क्वॉलिटी एज्युकेशन अवेलेबल आसा काय ना हो एक मोठो प्रश्न आसा. सो ह्या सगळ्या गोश्टींची काळजी घेवनूच म्हाका दिसता फुडल्या आनीक कॉम्प्लेक्सांक परमिशनां दिवपाचें काम चालू करपाक जाय. सो एक डिमांड जो हांवें ह्यान पयलीं केल्लो, कीप ऑल द परमिशन्स फॉर न्यू कॉम्प्लेक्सीस ऑन होल्ड. पयलीं हो इन्फ्रास्ट्रक्चर तयार करा, गेटिंग एडिक्वेट वॉटर सप्लाय टू तालिगांव, गेटिंग प्रॉपर इलेक्ट्रिसिटी फॉर द पीपल ऑफ तालिगांव, हॅविंग अ प्रॉपर गार्बेज डिस्पोजल प्लॅन फॉर तालिगांव, हॅविंग प्रॉपर स्कूल्स इन तालिगांव, हॅविंग प्रॉपर मार्केट. म्हणजे म्हाका दिसता जो मनीस डेव्हलपमेंट करून म्हणटा, आज ताणें मार्केटाची ती कितें अवस्था जाल्या ती पळोवची. एंड कॅन यू से दॅट की बाबा आपणें डेव्हलपमेंट केलां आनी हें आमच्या ताळगांवचें मार्केट. सो हो एक मोठो क्वेश्चन मार्क म्हाका दिसता लोकांनी ताका विचारपाक जाय. लोकूच पळय जे इलेक्शन बेनिफिट्स आनी हे करून पळय जे वोट्स मारता ते लोकांनी आज हे प्रश्न विचारपाक जाय. आनी फुडें जो पर्यंत बऱ्या लोकांक निवडून हाडना तो पर्यंत हे विशय चालूच उरतले. रिस्पॉन्सिबल कोण आहे का आतांचो आमदार? बट देर इज रिस्पॉन्सिबल म्हणटा ती देर इज जस्ट वन फॅमिली वीच इज रिस्पॉन्सिबल, हू इज जस्ट जम्पिंग फ्रॉम दीस पार्टी टू अदर. काँग्रेस सरकार येता तेन्ना काँग्रेस सरकारा बरोबर आपल्याक एडजस्ट करून घेता, थंय बरी मिनिस्ट्री घेता. आनी सदांच तुवें पळोवंक वचत जाल्यार ते टावन प्लॅनिंग मिनिस्ट्रीच्याच आजूबाजू ती आसता. TCP आनी NGPD ह्याच्या आजूबाजू ती आसता. कोणीय आसूं, BJP पावरान आसूं किंवा काँग्रेस पावरान आसूं.